आज भांगराचे चोरी जाते आमी दिसान दीस आमी आयकतात आनी न्यूज येता। आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनला आर्काड्या सायडीन थिंगा फुडें एक बायल भाजी विकताली तिजे भांगर नाच केले। मागीर बास्तोरा आमचो रायकार फॅमिली आहात तेगे गो बायल वयताले तेंगे थांबयले तांकां आनी सांगले ते पुलीस म्हूण दाखोवपाक गेले आनी तेंगे भांगर चोरून गेल्ले चोरले। स्ट्रेटेजी कितें आशिल्ली, तिसरो मनीस आयलो तेकाय थांबयलो, तेकाय सांगलें तेगे डॉक्युमेंट आनी कितें काड म्हूण आनी तेका तेणें काडलें आनी दाखयलें देखून हेंकाय दिसलें हे पुलीस म्हूण। हे हिंदीन उलयताले। तें फर्स्ट वॉर्निंग येवपाचें मनान की हे गोंयकार न्ही आनी पुलीस न्ही म्हूण पुलीस म्हूण न्हेसोवन हो पुलीस CID म्हूण दाखयन हे लोकांचे चोरी केली। आतां सोदतात ते मेळटले म्हूण आमी रावतात। पूण आयज आनीक एक आमकां मॅसेज आयली काणका पासून चोरी जाली म्हूण चेन स्नॅचिंग म्हणलें। दुसरें स्नॅचिंग नाशिल्लें, बरें करून उलोवन भांगर काडले आनी दिले। पूण आतां हांव कितें म्हणटा की लोकांनी कॅर घेवपा जाय। शेटे वाडोवन पासून आमचे शेटे वाडो म्हापशा भांगर मागले तेन्ना ती बायल भितर धांवली। ती धांवली देखून ती लकी आशिल्ली की तिगे भांगर गेलें ना म्हूण। म्हजी मागण्यांक सगल्यांक मातशें हे दिसान कॅर घे। तूं बाजारां वयत जाल्यार नाजाल्यार तूं कितें विकूं सोद जाल्यार तूं भांगर घेवन बसनाका। कोणू तुगे भांगराचें कितें म्हणलें जाल्यार तुगे कितें काड म्हूण दाखयल्यार डॉक्युमेंट कितें मागलें जाल्यार तूं रोखडा टायम काडनाका, फोन घे आनी तुगे कोणा लागीं आतां सोयऱ्याक भावाक भयणीक नाजाल्यार फ्रेंडाक बेगीन फोन मारात। तुका नंबर मोनान येना जाल्यार 100 डायल करात, पुलिसेक आपयात बेगीन आनी तूं उलोवपा लाग, रोखडें उलोवपा लाग कित्याक ते पडोन वयतले नाजाल्यार तुका नागयतले। तुका कोण जाणा गँग येयले जाल्यार तुगे चोरून वयतले। देखून हांव सगल्यांक फकत आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही सगळे गोंयकाराक आनी गोंय लोकांक सांगता की मातशे जागे जावात, कॅर घेयात। कोणें कितें मागलें जाल्यार डॉक्युमेंटूय मागलें जाल्यार कोणाक दिवपाचें न्ही। पयलीं डॉक्युमेंट स्टार्ट करतले मागीर तुगे भांगर खातले। थोडे डायरेक्ट भांगर मागतात, ते कोण भांगर चोवपाक ते कोण न्ही, ते फकत चोर। सो एश कोन्न आमगे फॅमिलीक प्रोटेक्ट करूं जातलें आनी मातशी मॅसेज व्हायरल करात कित्याक लोकांक सांगपाक कोणू आयले जाल्यार कितें मागपाक डॉक्युमेंट वो भांगर वो कितें सांगलें जाल्यार कांय पातें नाका। तुगे कोणा बेगीन कोणा आहा तो तेका फोन करात, मोनान नांव येना जाल्यार 100 मारात, तुमी पुलिसे आपयात आनी उलोवपाक स्टार्ट करात कित्याक एक पाटी तुगे उलोवप स्टार्ट जालें तुगे लोकेशन रेकॉर्ड जातलें आनी पुलीस येतले वो पडोन वयतलो।